अशें कितें जालें की ह्या दिसांनी तुजें नांव चर्चेक आसा की पयशे तुवें घेतले, कमिटी आयलो आनी विचुंद्रेच्यान तुका वेल्ल्या पयशे मेळ्ळे. नांव ह्या दिसा तुजें चर्चेक आसा. कितें सांगपाक सोदता? जे न्यूज पळयलो तेन्ना हांवें सुद्दां तुका कॉन्टेक्ट केलो की पावस झडटालो तूं म्हाका मेळना घरा कडेन पयलो आसा काय म्हणून. म्हाकाय तो न्यूज काय खबर ना. ही 5-6 म्हयन्या पयलीं सादारण वर्स जावपा आयलें. प्रधानमंत्री कृषी योजना ही स्कीम जाल्ली तेन्ना कमिटी फॉर्म जालो विचुंद्रेचे भुरगे बी सगळे आसलेले. तेन्ना हांव थंय पंचायती आसतना इलेक्टेड 2 जण मेंबर जाय आसले तांकां फॉर्म करपा लागून. तेन्ना म्हागें नांव आनी रजनी गांवकार हेगे दोगां नांव घातलें. हांवें तितलें सांगलें सरपंचाक कित्याक जाण कमिटी मेंबर तुमी 2 जाणां जाय म्हणून. सगळी स्कीम जाले सगळें जालें तेन्ना म्हाकाय दिसलें की लोकां लागून बरें जाता जाल्यार एक सायन मारून कमिटी मेंबर जावपाक कांय वचना. सगळो प्रोजेक्ट एक मोठो प्रोग्राम जालो विचुंद्र्या. तेन्ना ताशे धोल सगळे हाडले ते सुद्दां खाली करपाक हांव गेलो. एक फोन केलो म्हाका कोणी एक सामान येयलें आसा विचुंद्र्या खाली करपा यो म्हणून. ते हांवें वचून गाडी सगळी सामान खाली केलें आनी म्हाकाय दिसलें कितें आतां सामान कशें वांटपाचें तें पंचाक कोणाक जाय जाल्यार व्हरपा मेळटलें अशें दिसलें म्हाका. परत सरपंचाक सांगलें सरपंच हें कितें म्हाकाय व्हरपा मेळटा इतलें एक धोल तासो कितें जे पेटी तबलें आसलें कितें म्हाका एक सेट व्हरपा मेळटा. तेणी म्हणलें व्हरपा मेळटा. सकाळीं प्रोग्राम जालो सगळें जालें सरपंच पालो ना सरपंचान भाशण केलें की ना हें फक्त हे विचुंद्रे गांवांकूच लोकांक यूज करपा मेळटा म्हणून. म्हाकाय बरें दिसना जालें कित्याक हांव उमेदीन येयलो म्हाका एक सेट मेळटलो म्हणून. मागीर परत सरपंचाक सांगलें सरपंच तशें कशें की आमकां ना तुमी पालो हो सगळो प्रोजेक्ट हाडला तो 5 वर्साचो विचुंद्रे लोकां खातीर. विचुंद्रे लोकां फुड्यान खूब डिस्कस बी केलें की तुमकां आतां बरे प्रोजेक्ट कितें एग्रीकल्चर कितें करपा तुमकां स्कीम आहा ती बरी लागू जाल्या म्हूण ती फक्त विचुंद्र्याकूच ती आमकां कांय व्हरपा मेळना. म्हाका सुद्दां लोकांन खूब जाणांनी विचारलें आरे ते धोल ताशे खूब आसले तुका एक इतलें सामान हाडलें तुज्यान एक हाडपा नासलें तेंकां ते आमगे लोकांक सुद्दां सांगलें की तो प्रोजेक्ट फक्त विचुंद्र्या गांवांकूच म्हणून तो आमकां हें करपा मेळना म्हूण सांगलें हांवें. हें सगळें जालें पूण पयशे तुज्या अकावंटाक 25,000 येयले. ते तुका कशें गेले काय म्हणटा आनी तूं जेन्ना पंचायतीचो मेंबर आसा, गुंडावरक सरपंच आसा, हें सगळें एक एलिगेशन तुजेर आसा की तुमी दोगांनी मिली भगत केल्या तितून रजनीचें नांव आसा. रजनी म्हज्या परत एक 4 वर्सां मायज काडली आहा. मागीर रजनी हें सगळें कळपा आसलेलें. सरपंचाक केन्ना गरज पडल्यार सरपंच पेमेंट लेट येयलो कितें जालो सरपंचा कडेन पयशे जाय जाल्यार म्हाका एडवान्स दितालो तो. मागीर रीण अशें पगार इतना दिवपाचें अशें करून. अशें केन्ना तेका विचारलें ना तुका तेणी बरें सांगलें म्हाका की पयशे घालताले तुगे अकावंटाक म्हणून. ते कसले पयशे ते म्हाकाय खबर ना. तेणी पयशे घालताना तेका सांगलें बी हांवें ती स्कीम बी परत भरपाची कितें करपाची ती स्कीम म्हाजे फुडें आसा तेन्ना ते पयशे बी घालपा जाल्यार म्हाका नाका. ते तुमगे गांवांक कोणाकूय दी म्हणून. सरपंच परत म्हाका म्हणपालो ना ते लोक बी पयशे घेवपा करना रे तूं सांगता तशें सांगता म्हणपालो. अकावंटाक घालपाचे काडपाचे आनी परत मागीर रिटर्न भरपाचे ते शक्य ना म्हूण अशें लोकूय म्हणटा म्हूण तेणी म्हाका सांगलें. आतां तशें जाल्यार मागीर तशेले पयशे जाल्यार म्हागे अकावंटाक घालनाका. आतां घालता जाल्यार मागीर तूं मागीर म्हागे तुवेंनूच रिव्यू करतलो जाल्यार म्हळ्यार घाल. जाय जाल्यार मागीर तूंच म्हागे अकावंटाक घातले जाल्यार सुद्दां चड जाल्यार सुद्दां तूंच व्हर तें हें करून म्हणून. तुवें सांगलें. हांवें सांगलें म्हणून तेका सांगलें ना आसूं रे पळोवया मागीर पळोवया म्हणपा लागलो. बरें दिसांनी तेका परत विचारलें सरपंच ते पयशे कितें करपा मेळटा ना ते म्हणपालो भरपा रे परत. तशें तूं यूज केले जाल्यार तुगे मागीर केन्ना भरपा तेन्ना म्हणपालो तूं भर. तुका कशी दिल्यार तुका खबर आसपा जाय की बाबा ते ही स्कीम. ही स्कीम कशी आसली ती फक्त एक प्रोग्राम जालो तेन्नाच खबर आहा म्हाका. फुडें मागीर कांय इनवॉल्व ना तेंगे मिटिंगो जाताले कितें ना तें कांय खबर ना म्हाका. ही अशी बोळात नाका राती विचुंद्र्याक गेल्या जाल्यार लोक सगळे म्हणटा की अश्यो तूं कमिटीचेर आसलो सुद्दां खबर ना. तर तेंगे सेक्रेटरी बूक बरोवपी आसा तेच्या फुड्यान गेल्यार तो तेका विचारलें हांवें आरे तूं मिटींग केन्ना घेतालो लोकांक सगळ्यांक इनवॉल्व करतालो सांगतालो म्हळ्यार तो कांय सांगना. मिटींग घेतली तर तुमी? मिटींग केन्ना हांव केन्ना मिटिंगेक इनवॉल्व जालो ना. आतां तेणी सायन अशें तूं आत्तां न्यूज पळयलो जाल्यार अशें बोगस म्हागे सायनी मारले आनी कितें म्हळ्यार कशें कळटलें. आख्खी राती एक 50 लोकांक सुद्दां जर विचुंद्र्या राती 8-9 पासून लोक विचारता. लोक सुद्दां म्हणटा आरे अशोक तूं तितून कित्याक इनवॉल्व जालो. आरे तेंकां सुद्दां सांगलां की ह्यो प्रोजेक्ट तुमकां आसलो ते म्हणटा की आमकां कमिटीचेर आसले आमकां सुद्दां खबर ना म्हणून. तें जाल्यार तुमी आतां कमिटीर तूं आसा, पयशे तुका मेळ्ळ्या. मिटींग जावन सेल्फ हेल्प ग्रुपा 20 जाणां पयशे गेले. एक सादारण 26 जाणां हो पयशे गेलो. धोल ताशे. आतां ही मिटींग तुमी कमिटीन केन्नाच केल्ली ना? ही मिटींग ना एकूच प्रोग्राम जालो तेंगे विचुंद्र्या धोल ताशे परत आनी मिटींगूच जाली ना केन्ना. आतां सेल्फ हेल्प ग्रुपा पयशे दिले ते ते कोण काय दितात? ते कोण केन्ना दिले कशें कांय कळना आमकां. 26 जाणां लिस्ट जाली तेन्ना तुमगे मिटींग ना कोणाली कमिटी? कोणाची कमिटी मिटींग ना सद्या हांव तर नाच न्हू मिटींगेक. सेक्रेटरी तुमी विचारलें मिटींग जाली काय म्हणून? सेक्रेटरी काल विचारलें हांवें तूं मिटींग घेतालो कितें म्हणून तो क्वेशन करता म्हाका मिटींगे आपणे लोक सांगताले लोक येवपा करनासले म्हणून. कोण तो सांगता? तो सांगता राती गेलो हांव तेजे फुड्यान. हां. परत तेका सांगलें लोक मिटींगे नाका. तुमची कमिटीची मिटींग ती लोक घेवन मिटींग करपाची न्ही. तुम्ही कमिटीक कमिटीन तो डिसायड करता. कमिटीक तो सांगतालो मिटींग म्हळ्यार लोक येवं नासले कमिटीन तो राती डिस्कस केलें तेच्या फुडें वचून हांवें. हां.
ताका परत सांगलें बूक दाखय तूं मिटींग जाल्ली केन्ना कोणी सायन मारल्या ते बूक दाखयलो ना तेणी म्हाका. हां. तो डायरेक्ट म्हणपाक लागलो ना आपूण रिजायन जाता म्हणटा म्हाका बूक दाखय म्हणल्यार. ना पूण सगळी समज इतली लोकूच कमिटीतले कोण मेंबर येयना जाल्यार इतले 26 जाणांक पयशे दिवपाचे, 20 जाणां सेल्फ हेल्प ग्रुपाक दिवपाचे, बाकी बांक हे ते कोणी डिसायड केलें? तुमकां कांयच खबर ना जाल्यार? ते प्रोग्राम जालो तेन्ना तो तितलो जालो परत आनी मिटींग जालो ना. ते आतां तेंच्या भितर जालें आसलें. प्रोग्राम जालो, मिटिंगेक डिसायड जावन हे सामान हाडपाचें ते हाडलें ते ते गाडयेंतल्यान खाली खाली गेले, केलें. वाटले. तेचे पयलीं हे जाय जाय ना म्हणून सामान मिटींग जे सामान जाय कितें हाडपाचें डिस्कस केलां आनी तें खबर सुद्दां ना म्हाका. फक्त काय? सरपंचान तेन्ना फोन केलो मातसो विचून एक सामान हाडलें आसा तें खाली करपा यो म्हणून. म्हणल्यार कमिटी सगळी आख्खी हय ना कितें डिसिजन सगळें सरपंचच करता. आतां तशें आसतलें न्हू ना तें सामान हाडपालें तो म्हाका सांगतालो न्हू. दुसरें मेन म्हळ्यार धोल ताशे म्युजिका सामाना म्हाका एक्सपिरियन्स आहा ना रे. ते कसलें बरें जाय आनी कितें ना तेका सुद्दां सांगलें सरपंचाक कितें हें सामान हाडपाक लागलें म्हाका. कितलीं जाणांनी जे पयशे दिवपाक आसा पळय तूं म्हणटा की कोण घेतना पयशे जाल्यार काल विचूंद्रे लोक कित्याक बोवाळ मारतलो की आमकां कोणेंच सांगलें ना म्हणजे विदावट इंट्रस्ट जे 25,000 मेळटा. लोकांक पयशे जाय तूं म्हणटा कशें की कोणाक तुका मेळटा लोकांनी सांगूं ना जाल्यार पयशे जाय म्हणून पयशे जाय म्हूण सांगलें लोकांक. सांगलें. ते लोकांक सांगलें आनी तेंका सांगलें म्हाका केन्ना तुमी मिटिंगे पयला तीच म्हणटा आमीच केन्ना मिटिंग इनवॉल्व जालो ना कमिटी मेंबर आसा ते सुद्दां सांगता म्हाका. पूण राती अशें कितल्या लोकां फुड्यान राती विचून डिस्कस करून येयलो हांव. लोक कितें म्हणटा पयशे जाय म्हणटा काय नाका म्हणटा? पयशे जाय म्हणटा लोक पयशान कोण सोडटा काय म्हणटा ना ते. आतां तूं पयलीं म्हणटालो की सरपंचान सांगलां की कोण घेवपाक तयार ना ही फटींगपणां सरपंचाची. फटींगपणां जालां. वयल्यान लोकां येताले ती बरे एग्रीकल्चर करपी भुरगे तुमगेले शिकलेले बरे हुशार भुरगे आहा एसटीचे. ते कमिटीचेर बरे तुका चेअरमॅन सेक्रेटरी उरपा जाय आसलें न्हू रे. हां. त्या भुरग्यांक खबर आसा न्हू ह्यो भुरगो येताले ते हांवें घर सुद्दां पयलें ना त्या भुरग्यालें. खंयच्या सेक्रेटरीले? हय. हां. तो भुरगो पयला तो एग्रीकल्चराक तेका कांय खबर ना. एग्रीकल्चर कितें म्हणटा तें. आनी त्या मनशा तेणी दवरला ते कशें काडलें एग्रीकल्चर म्हळ्यार कितें म्हणलें. कोण अशें भाशी राक्षीमणी. हय. आतां ते अशें विचून कितले हुशार भुरगे एसटीचे आहा एग्रीकल्चर फार्मर आसा थंय बरे शिकलेले भुरगे. तेंगे हातां पडपा जाय आसलें कशी स्कीम करपाची. सरपंच नाल्यार म्हाका सुद्दां इनवॉल्व करपा आसलें स्कीम कशी घालपाची लोकांक कशी ना म्हणली. म्हाकाय इनवॉल्व केला रजनीय इनवॉल्व केला. आतां आयज आमी एक एक्सपोजर केला की बोगस सायन्यो सेक्रेटरीचो तुमचो सरपंच मारता. तूं आसा तितून भितर तुका खबर आहा हें? हें खबरूच ना म्हाका. ते आतां तो व्हिडिओ पयला हांवें पयला अशें बोगस कितले सायन आसतले आमगे सुद्दां बोगस सायन मारून अशी मिटिंग जाता आसतले तेंगेले. आनी जो फॉर्म भरयता आसतना तेजेर कितें मेन्शन केल्लें आसलेलें जी भायल्या लोकांक पयशे दिवपा जायना काय ते फॉर्म सुद्दां कोणी पयला ते आमकां ते वॉट्सअप नाल्यार आनी कितें करून धाडपा आसलें तेणी. ते मिटिंगेक कळटा आसलें. तेका सुद्दां ते हेका विचारलें हांवें राती वचून ते फॉर्म भरयता आसतना तेजेर मेन्शन केल्लें नाका म्हणून. विचुंद्रे लोकांक घालपा जाय काय भायल्या लोकांक. आतां अशोक गांवकर पंच वेलणेचो म्हणून एड्रेस ना म्हागेलो तेजेर. आसा. भायर कशे पयशे घातले सरपंचान. तुजी दुसरी पार्टनर आसा की रजनी गांवकर आनी तेजे कोणा घरांतल्या पयशे दिल्या तें तुका कांयच खबर ना? ते खबरच ना पण व्हिडिओ घालतना कळ्ळें म्हाका लिस्ट पळय तरी. उलोवणी बीन जाल्या रजनी कडेन? रजनी विचारलें हांवें रजनी कितें म्हणटा तें म्हणटा आपल्याला कांय खबर ना आमकां कित्याक इनवॉल्व केलें तितूंक. ते मुखार कित्याक येना प्रसार माध्यमा कडेन येवन कित्याक सांगना की बाबा 25,000 एकावंटाक येयले कळना अशी कांय गोश्ट ना. ही एक 2,000 सुद्दां एकावंटाक येयल्या कळटा ना रे बाबा एकावंटाक मेसेज येता पयशे कोणे तरी घातल्या आनी 25,000ची तेका कांय इन्फॉर्मेशन ना. ते तेणी विचारपा आसलें हांवें विचारलें ना सरपंचाक हे सरपंच कितें करपा पयशे. तेका सांगलें तुका जाय जाल्यार सुद्दां तुका परत रिटर्न करता पयशे भरपाचे जाल्यार सुद्दां मागे तूं पयशे इनवॉल्व परत रिटर्न भर म्हणून. तुका दिसता की सरपंचान ह्या भानगडी भितर तुका मुद्दाम मोडला की तुवें मोर मुद्दम म्हणल्यार म्हाकाय अशें आसलें की सरपंच म्हणटना की तेज्या फाटल्यान वयल्यार म्हागे कितें काम करता तो म्हणटना ते म्हागे सुद्दां कोणा इन्कम कितें जाय जाल्यार हांव तेका फोन करून आपयतालो म्हाका अर्जंट इन्कम जाय म्हणटच जे सरपंचा फाटल्यान रावतालो कारण की म्हागेलेंच काम जावपा लागून. फायली केन्ना पास जाल्या तुगेले? फायली पास जाल ना फायली खूब दिल्ली आसा मामलेदार ऑफिसाक. अशे 4 फायली तर आसतल्यो मामलेदार ऑफिसाक. गुंडा वर्गान ह्या दिसा 4 पास करून हाडल्या इतले जे प्रोजेक्ट जाता करप्शन जाता आयज म्हाका दिसता रस्ते व्हांवून गेला तेजेर तुमी कित्याक उलयना पंचायतीक? आसा कितें इन्फॉर्मेशन ह्या बद्दल सरपंचाचे कारभार आतां तुमी तो एक्सपोज जाला म्हूण तुमी उलयता पूण ह्या बाबतीक तुमी ताका केन्ना सांगलें बाबा न्यूज येता रस्ते व्हांवल्या बाकीचे आमचे वांगडा फायली जालना हें कितें हें तुमकां खबर आसलें? हें खबर आसलें सरपंच हांवें म्हागेलेच फायली तोच घेवन वयतालो हांव वयतालो तेज्या बरोबर फायली पास करया आनी कितें करया म्हणून तें कळपा आसलें तेका. दुसरें म्हळ्यार सरपंचाक पळय सरपंच एक पार्टीचो म्हणटा तेज्या बरोबर कंटिन्यू कितें काम लोकांक जावं ना कितें तेज्या बरोबर इनवॉल्व जातालो. मागीर असली फटींगपणां करता म्हणून खबर ना न्हू म्हाका. उतल्यान तो लोकांक म्हणटालो की ना अशोकाक व्हडलेशें कांय कळना सरपंचाक इतलें कळटालें इतली फटींगपणां जायनासलीं. आयज तूं रिजायन जालो म्हण आमकां कळ्ळें की कमिटींतल्यान की कमिटी ती एक्झिक्यूट जायना ती बोगस आसाच पूण तरी आसतना तुवें वॉट्सअप केला किंवा रिजायन जाला अशें आमकां इन्फॉर्मेशन आसा की सोडली कमिटी? कमिटी सोडली तेका वॉट्सअप घातला हांवें. कमिटी सोडली राती सांगून जालें तेका सोडटा मागीर ते साद्या त्या 25,000 लागून व्हडली ऑफर कित्याक ती
25,000 50,000 अशें मागल्यार कोण तुज्या सारको कोण दिता गरजे जाल्यार काम कर म्हणून. आयज तुमगे सेक्रेटरीचो स्टॅम्प सरपंचान मारला आनी जे 4 कोटी किंवा 3 कोटी किंवा 2 कोटी म्हणया आमी जे वेचुंद्री गांवां मेळपाच्या कमिटी काडल्या तेजेर स्टॅम्प तुमचो सेक्रेटरीचो स्टॅम्प तुमगे सेक्रेटरीचो तिजोरीक आसना कपाटाक आसना तुमी घेवन गेल्यार जाता सरपंच पंचांनी खंय वचोन मारपाचो. आतां ते सेक्रेटरीक आनी सरपंचाक खबर आसतलो न्हू लोकांनी कितें केलें तें स्टॅम्प कोणा बॉल्सांत घातलो कितें ना म्हणलें. तुमी आवाज उठयतले हेजेर हय उठले आतां वचून विचारता सरपंच हेका कोणाक टीव्ही फुड्यान हांव डिस्कस करता स्टॅम्प वचून केन्ना मारलो आनी सायन कोणाली डिस्कस करता आतां व्हिडिओ पयला हांवें. कंप्लेंट जाली फाल्यां इन्व्हेस्टिगेशन आपयले तुमकां जबाबदार जाल्यार तुमी कितें करतले काय तुमी ह्या भानगडी भितर आसा. भानगडी कडेन स्टॅम्प आनी सेक्रेटरी फुड्यान आनी हेज्या फुड्यान उरता कोणा सरपंचा फुड्यान उरता. 2 सायनी बीन मारता सेक्रेटरी तुमगेलो ते आमी पयले 2 मॅच केल्यो ही एक वेगळी आनी एक वेगळी अशी 2 बीन केन्ना मारून दिल्ली आसा तुमकां ती दोन मारला न्ही तेणी आतां पयल्या एक डुप्लिकेट न्हू डुप्लिकेट. आतां कोण दिल्ली म्हणटा आतां सोदपा पडलो. पूण नेतुली पंचायतीचो स्टॅम्प कोण डुप्लिकेट करतना तुका हिम्मत आसा करपाक ना करपा ना. जनता करतली ना तुमीच पंचायतींतल्यान जे पेपर वर्क येयला तो जो तुमी टीम काडल्या कमिटी काडल्या कित्याक लागून काडल्या ह्या 3 कोटी किंवा 4 कोटी किंवा 2 कोटी हडप करपा खातीर सगळी मुळा साकून बोगस. सो आयज तुमी कितें म्हणपाक सोदता जनतेक कितें सांगपाक सोदता ह्या हितून तुमी ना जनतेक कितें सांगपाक सोदतले देवाच्या साक्षीन तुमी कितें सांगपाक तो सोदतले. देवळां सुद्दां उबो रावन सरपंचा विचारपाक शकता हांव हे स्टॅम्प मारपा तितून म्हाका इनवॉल्व ना कांय ना म्हणून. कमिटी बीन कांय भानगडी तूं ना. कमिटी नाच डायरेक्ट सरपंचा सुद्दां फेस करता केन्ना तुवें मिटींग आसा नाल्यार यो अशें केन्ना डिस्कस केलें ना एक तेणें. सुद्दां मिटींग एक विचुंद्रेच्या लोकांक सुद्दां विचार विचुंद्रे लोकूय विचारता म्हाका तूं कमिटी आसल्या हांगा मिटींगेक केन्ना आमी पयलोच ना म्हणटा लोक. सो हे मिटींग नासतना काय तुमकां कळयनासतना ही प्रधानमंत्री सिंचन येवजण आयज पयशे वाटपाक लागले अशें जालें. विचुंद्रेच्या लोकां फुड्यान राती सादारण 1-2 वरां डिस्कस केलें हांवें. कमिटीचे लोक आसले ते जाल्ले ते सुद्दां लोक म्हणटा म्हाका तूं कसो इनवॉल्व जालो तितून. हांवें म्हणलें चल तुमकां कितें स्कीम मेळो भायले 2 इलेक्टेड मेंबर जाय म्हणून कमिटीचेर रावलो तुमगेले चल तुमकां कितें मेळटा जाल्यार मेळो म्हणून. आमच्या माध्यमांतल्यान सरपंचाक कितें सांगतलो जी फटींगपण केल्या तितून तुका व्हडला हे खंय तरी चूक जाल्ली आसा तशी सरपंचाक कितें सांगपाक सोदतलो. सरपंचाक विचारतलो हांव परत सरपंच ताका फोन करून सुद्दां जाल्यार सरपंच म्हणटा म्हाका तें कांय ना रे म्हणून बेश्टें तें म्हणून. बेश्टें हय कॉल केले तेका हांवें काल सुद्दां तेका विचारून रावतालो गाडी घेवन घेवतालो म्हागे गाडी रस्त्यार आसलेली तो रावलो ना सुद्दां. बेश्टें म्हणटा पळयना ना व्हडलेशें तो हें ना म्हणटा कांय ना म्हणटा. सो देव बरें करूं राजिनामो दिलो तुवें. हय कमिटी सोडल्या. कमिटी सोडल्या. ओके तुजी कसलीच भानगडी भितर ना हे सगळें जें जालां तितून भितर तुका कांयच कळयलें ना. कांयच कळयलें ना न्हू जे रजनी सुद्दां म्हणटा न्हू हितून इनवॉल्व कशी केली काय म्हणून आमकां सुद्दां कांय खबर ना म्हणटा तें कितें बेश्टें आमगे नांवां कित्याक घालून केली काय म्हणून 25,000 लागून. सरपंचाची विश्वास आसा मुखार समज मुखार विश्वास ना न्हू अशें कितें आनी कितें फोल्डी आसा तें कशें कळटलें आमकां आनी फोल्डी उरपाक शकता. उरपाक शकता. आमी आयकलें फाटल्या दिसांनी पेट्रोला बील सगळी तो सेक्रेटरी कडल्यान काडटा अशें कितें इन्फॉर्मेशन आसा आसपाक जाय तुमकां की सगळ्या बोवाळ पडला. बोवाळ पडला म्हणटा तो आतां बिलां आतां खंय वयता कितें ना कशें कळटलें आमकां हांव वयता तेजे बरोबर तो आतां खंयचें पेट्रोल घालून भोंवता तेगे स्वता पयशांचे काय पंचायतीन व्हरता म्हाका कशें कळटलें. विश्वास ना पण मुखार विश्वास ना कितें केलें जाल्यार विश्वास ना. तेकाय विचारता हांव म्हणटा तेका सरपंच पेट्रोल घालून पुरवटना आमकां म्हणून. सो थँक्यू.